करप्शन जावचें न्ही, जो कितें फंड मेळटा तो प्रॉपर वेन असो म्हणजे डिस्ट्रिब्यूट जावपाक तुमचो कितें हातभार आसतलो हितून? करप्शन न जावपाक तुमकां खबर आसा की आमची पार्टी आसा ती पार्टीन अशें आसा की बारीक लक्ष आसता जे आमचे वयल्या लेवलांतले जे लिडर आसा किंवा कार्यकर्ते आसा किंवा सगळे ऑफिस बेरर आसा तेंचे बारीक लक्ष आसता की आमी जी कामां करता त्या कामान कितें फेरफार जाता ना कितें आसा तें सगळें लक्ष आसता आनी तेका लागोन करप्शनाचो हो विशय आसूंक शकना कारण आमी जें काम केलां आमचे सायडीन तें आमी कोणाचीच कसलीच अपेक्षा न करता आसतना काम केलां म्हणूनच तर आमचेर पार्टीन आनी आमच्या लिडरांनी विश्वास दवरला तेका लागोन आमकां येदी व्हडली जबाबदारी आमचेर सोपयल्या हें करप्शन न जावपाक आमी बी आमच्या परीन निश्चित तेजेर लक्ष दवरतले. आनी आतां जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान कसल्यो स्किम्स लॉन्च जाता तेन्ना तुमचो असो कितें रोल आसतलो की ती प्रत्येक घरान ती स्कीम पावची? सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी पंचायत लेवलाचेर व्हरताच पण आमचे जे मंत्री आसा की विश्वजीत राणे आनी आमची भाभी दिव्या राणे ती सगळें मॉनिटरींग करता जे आमकां खबर ना समज नवे स्कीम येयले जाल्यार त्यो आमच्या पर्यंत त्यो आमकां सांगोन आमच्या कडल्यान त्यो सगळ्यो हे घेवन ती आमकां सगळें मार्गदर्शन करता आनी त्यो स्किमी सगळ्यो लोकां पर्यंत आमच्या पावता म्हणूनच तर आमच्या ह्या आमदारांचे लोक सगळे खूश आसा. आयज आमी फिरता आसतना आमकां तेजो जो कितें रिजल्ट आसा तो दिसता की कोणूच हांगा नाराज ना सगळे लोक खूश आसा आनी येता त्या 20 तारखेक निश्चित तेजें जें कितें हें आसा फळ आसा तेजें जें कितें बाबाचें विजन आसा तें मताच्या माध्यमांतल्यान दिसून येतलें.